Jesu baluk salmala santos pautnya Korwa kaunen nidala boleh rabnya Bolia senggi santos borit kita gavya Golia senggi moga berikan ikatnya Dev devanso Dev la samsara Rai raya so nitla kyatana Korang janso gaita antrala Phangkon praka sagla bentala Jesu baluk salmala santos pautnya Korwa kaunen nidala boleh rabnya Bolia senggi santos borit kita gavya Golia senggi moga berikan ikatnya Ratu swadla Krista janana Warda kaila विचित में कितना स्वर्ग संतोषा दैविक आनंद संसार बर्यान शांति समाधान Jesu baluk salmala santos pautnya Korwa kaunen nidala boleh rabnya Bolia senggi santos borit kita gavya Golia senggi moga berikan ikatnya जल्मला आमकां एक बाळोकू दिला आमकां एक पूत तसो राज्य अधिकार ताच्या खांदार ताका नांव दितले व्हडा बुदवंत कैसो दूत बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो क्रिस्तदय मोगाळ भावना आनी भयणीनो प्रवेश गीतांत आमी गायलें जेजू बाळोक जल्मला संतोष पावा गोरवां खावनेंत न्हिदला कितें करया पळोवन रावया संदेश तो आज क्रिसमस आचरण करचें जेजू बाळकाक वंदन करचें म्हळ्यार तेंच देव आमकां आपयता आमी संतोष पावा जंय देवा थंय केदाळाय अरिये एका घडये क्रिसमस खाली आचरण एका दिसाचें न्हय पूण सम्या ते जियेतल्यांक क्रिसमस एवरी डे इज क्रिसमस हर एक दीस हर एक घडी संतोष जावं सुखांत जावं दुखांत देवा पळयता ही बरी खबर हान्ना इल्लो देव मनीस जाल्लो देव आमचे मदें जियेल्लो देव आमी ताचे थंय जियेजय संतोष पावा जय बावट बरवोसो मोग सडा जय तर हो संदेश घेवया जेजू बाळकाक पळोवया त्या गोरवांच्या कावणेंत तो न्हिदला पूण आमचे खातीर आयिल्लो आमचे सवय आसा देखून त्या खातीर ह्या मिसार देवाक आमी अर्गां दिवया आनी असली कृपा आमी मागया आमच्या फिरगजन करता आसतना मिसाक येता आसतना सुम्या सवय थोडो वेळ करसीत आसतना हें आचरण जावं सुम्याक पळोवचें सुम्या थंय संतोष पावचें बावट बरवोसो मोग सोडो म्हूण मागचें सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां बाबयनो म्हजो गुन्हे हांव सरून सांगता मनान चिंतून तोंडान सारून वायट करून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोडो अपराध ह्या बसत बेगीन संकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं आमेन
Iष्टा संसारी सर्वेस परा देवा सर्गींच्या राया सर्पदवेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका तीन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वंदता सोमिया येशू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शिळे तू संसाराचे पाप करताय आमची काकूत कर तू बापाच्या उजव्याक बसलाय आमचे मागणे मारून घे कित्याक पवित्रज्ञा सांगाती देवा बापाचे महिमे येशू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर देवा मनशा कुळाच्या आरसणारा आनी सोडवून धरा मनशाक तुज्या सारक्या सोरसून एक व्हडा जाप तुवें केलें आनी पातकांतलो ताका सोडवून आनी नवी रचना करून त्या वर नदीक व्हडा जाप केलें तुजो अनंत पूत ससनाक तुज्या देव सैमाचो भागीदार आज आमच्या मनशा सैमाचो भागीदार जावंक पावलो ताच्या मनशा सैमा वरवीं आमी ससनाक ताच्या देव सैमाची भागीदारां जावंक निर्मी त्या आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक आमेन. इसाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोशाचो संदेश हाडून येतल्या दुतांची. तो शांती परगडता बरी खबर हाडटा सोडवण भासायता आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. आयक तुजे राखणे आपलो ताळो उबारतात ते सगळे संतोशान बोब मारतात कित्याक ते आपल्याच दोळ्यांनी सियोनाक परतून येता त्या देवाक पळयतात. जेरुजालेमाच्या पाड पडिल्ल्या जाग्यानो सांगाता मेळोन बोब मारा संतोशाची गितां गाया कित्याक सर्वेस्पर आपले परजेक बुजयता. जेरुजालेमाची तो सोडवण करता. सर्व राष्ट्रांच्या दोळ्यां मुखार आपलो पवित्र बावळो प्रदर्शीत करता. पृथ्वेच्यो सगळ्यो शिमो आमच्या देवाची सोडवण देखतल्यो. देवाचें उतार हें. देवाची वडपकार.
Asamka salmala taro tos Cristo mi. Asamka salmala taro tos Cristo mi. Service porak ek noveng git gaya. Bunivasyano सर्वेस पोरा सद्गीतांगाया सर्वेस पोरा हर्सिया ताचेना वाकना आसमका सलमाला तारो तोस क्रिसो मी ताचें तारण दिसपोर्तेंगा सया जाणांगा मोदे ताची महिमा परगड करा सर्व परसा ताजी विस्मिता कळया आसामका सलमाला तारो तोस क्रिसो मी सर्ग सगळो आनंदू उल्हासू आको संसार गोरसो दर्या सागर आणि तांतले फळ पिका सुवे उल्हासू मुई बाटा संतोषान हालोन दोलो रुका सडणी भरलेली राणावणा आसामका सलमाला तारो तोस क्रिसो मी. हेब्रेवाक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप. भावा भयणीनो, आदी मगा परत्यान आनी सबार थरांनी प्रवाद्या मुखांत देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. पूण ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिफात तो आमचे लागीं उलयला. हाका ताणें सक्ताचो वारिस्तार नेमला. हाचेच मरिफात ताणें पयले सगळी सृश्टी रचली. हो पूत आपल्या बापाचेच महिमेचो परजळ आनी ताच्या व्यक्तित्वाचे संपूर्ण सारके तो आपल्या शक्तिवंत उतरान सगळी सृश्टी सांबाळता. मनशा कुळाचे पातक धुवन काडतच तो आतां सर्गी महिमेवंत देवाच्या उजव्याक बसला. ताका देवदूता प्रास उंच उबारला आसता तांचे प्रास चड श्रेश्ठ नांवी ताणें जोडला. दुता भितरल्या कोणाक ते देवान केन्ना तरी म्हणलें आसा, तो म्हजो पूत, आयच्या दिसा हांवें तुका जल्म दिला, वा हांव तुका बाप जातलो आनी तो म्हाका पूत जातलो. आनी परत्यान आपल्या प्रथम पुताक संवसारी धाडलेल्या वेळार तो म्हणटा, देवाचे समेस्त दूत ताका नमस्कार करूं. देवाचे उतर हे देवाची वडपकार. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. एक पवित्र दीस आमकां उदेला. येया तुमी जनांगणो सोम्याक आराधन करा. आज संसारी एक व्हड प्रकाश पाकला. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. हालेलुया हालेलुया. सर्वेस पोरांचे जय हालेलुया. सर्वेस पोर तुमचे सवे आसो.
तुमचे सवे असो. सांजो प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द देवासोवे आसलो, शब्द देव जावन आसलो. वेळा काळा पुर्वीच तो देवासोवे आसलो. सर वस्तू ताचे मरिफात रचन जाल्यो आनी रचलेली खंयचीच वस्त ताचे विणे आयिल्ली ना. रचल्ले हर एक वस्तून ताचे तावन जीव जोडलो आनी तो जीवच मनशाकुळाचो उजवाड जावंक पावलो. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयिल्लो. आपणा मरिफात समेस्त आनी सतमनशाक उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हूण तो आयिल्लो. उजवाड तो न्हय आसलो, उजवाडा विशयांत साक्ष दिवंक म्हणून मात्र तो आयिल्लो. हर एक मनशाक उजवाड आयतलो. खरो उजवाड संवसारी येवचो आसलो. तो संवसारांत आसलो, पूण ताचेच मरिफात जाल्लो हो संवसार ताका वळखलो ना. तो आपल्या मदें आयलो आनी ताचेच परजेन ताका घेतलो ना. पूण आपणाक स्विकार केल्ल्या समेस्तांक, म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें. ती जल्मली न्हय रक्तमासा वरवीं वा कुडीचे सैमीक ओडणे वरवीं वा मनशाचे खुशे वरवीं, बगार देवा वरवीं. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो आनी कृपेन आनी स्वतान भरलेली ताची महिमा आमी देखली. महिमा बापाच्या एकल्याच पुताक सहज जाल्ली. जुआंवन ताचे विशयांत रुजवात दिवन प्रगटलें. तो म्हजे उपरांत येता तरी म्हजे आदीं आसलो जाल्ल्यान तो म्हजे प्रास पयलें स्थान घेता म्हूण जाचे विशयांत हांवें सांगिल्लें तो होच. ताचे परिपूर्णतावन आमकां सर्वांक कृपे वयर कृपा लाभल्या. कित्याक धर्मशास्त्र मैजे मरिफात दिल्लें, पूण कृपा आनी सत जेजू क्रिस्ता मरिफात आयलें. कोणय देवाक केदींच पळयल्लो ना, पूण बापाच्या गोपांत आसा त्या ताच्या एकल्याच पुतान बापाची आमकां वळख करून दिल्या. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. कोरिंथीकांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 5:17 वळ म्हणटा, जो कोण क्रिस्ता थंय जियेता तो एक नवी रचना जाता, पोरणे गेलें आनी सक्कड नवें जाता. जो कोण क्रिस्ता थंय जियेता नवी रचना, पोरणे गेलें सक्कड नवें जाता. देखून आयचो संदेश तोच हांवें तुमचे मुखार आज नियाळाक दवरचो. जेजू थंय आमी संतोश पावया सुडवंदराच्या जल्मा थंय आनी आमचो भावार्थ बरोवसो मोग आमी जिवो करया. जेजू थंय ताचे थंय संतोश पावया, भावार्थ बरोवसो मोग आमी जिवो करया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. सोम्या जेजू संतोश आसा की ना? एक घडीत हांव तुमचे मुखार दवरता. मनशाक बचाव केल्लें 2009 विश्वेंत म्हाका वर्द मेळटसना, वर्द मेळच्या इल्ल्या म्हयन्या पयलें जानेवारीच्या 15 तारखेर आमच्या आर्नोल्ड सांताचें घडणाराचें फेस्त. त्या दिसा मनुश्य चरित्रांत एक घडीत घडलें. तुमकां कळीत आसा गी गोतूना, पूण आज नियाळा हें घडीत अमेरिकांत न्यूयॉर्क थंयसर लागार्डिया म्हणलें विमानतळ आसा, एअरपोर्ट. त्या विमानतळार US एअरबस 1549 ताचे नंबर. ते फ्लायट विमानाचें 156 जणांक घेवन उबलें. लागार्डिया विमानतळांत हांव ताचो पायलट, ताचें नांव शेर्ली सॅली 57
57 ताची प्राय. 57 वर्सांचो एक अनुभवी बुदवंत धैर्यादीक पायलट विमान कान घेवन 156 जाणां पॅसेंजराक घेवन लगाडिया विमानतळांत उबलें. सुमार 3200 फूट वयर गेलां. तितल्यार कॅनडा कुशीत हांव न्हू ह्या सुकण्याचो हिंड येवन ह्या विमानाच्या दोनी यंत्रां पाकट ते तांकां लागले. हो हिंड लागल्यार पुरो दोनी यंत्रां फैल जालीं आनी विमानान देंवयजस ती घडी देंवोंक 6 मिनटांचो अवधी 6 मिनट्स. ह्या 6 मिनटांच्या अवधेर हो पायलट सगळ्यांक मायक्रोफोन कान घेवन धैर्य दिता. भिये नाकात, 6 मिनटांनी हांव देंवयतां. हो बुदवंत धैर्यादीक आनी भियेना हो मनीस. पायलट अनुभव आसा. हांव देंवयता म्हणटा सगळ्यांक धैर्य दिता आनी हें धैर्य दिवन सुमार 150 वेगान 150 km/h म्हणटात त्या वेगान आसलें विमान उडसान म्हणल्यार न्हंयत हो देंवयता. आनी ह्या 6 मिनटांच्या अवधेर कितें जालां 35 एम्बुलन्सीस 35 एम्बुलन्सां आनी 140 फायर ब्रिगेड्स म्हणटात उजो पालवो फायर ब्रिगेड्स 140 आनी 2 हेलिकॉप्टरां रेडी. आनी हाणें ह्या उडसान म्हणल्यार न्हंयत देंवयलें आनी म्हणटात त्या घडितांत ह्या 6 मिनटांच्या अवधेन ह्या कॅप्टनान धैर्यादीक अनुभवी आनी तो बुदवंत हो आनी ह्या वेळार असलें एक पळयात त्या 6 मिनटांनी ताणें हें सक्कड करीचें. पूण हाणें केलें धैर्यान आनी तातूंत 8 जाणांक इल्लोसो मार जाल्लो खंय 5 जाणांक इल्लो चड मार जाल्लो. पूण त्या अवघडांत एक व्यक्ती मरोवना. आनी तुमी ताळयो पेटतात पेटा एक मनशाक बचाव केल्लें घडीत आनी हो पायलट सगळ्यां देंवल्या उपरांत 156 तो धरून 155 देंवल्यान हो विमानार 2 फावटी इशीन तशीन भोंवता दिश्ट घालता कोणी आसादगी ना. उपरांत हो भायर येता सगळ्यां हाची प्रशंसा करतात. मनशाक बचाव केल्लें घडीत. मगाळ बाबा आनी भयणी आज आचरण करचें घडीत. आनी एक मनशा चरित्रेक नवाल केल्लें घडीत. हे मनशाक बचाव केल्लें घडीत न्हय. मनशाक बचाव करूंक वचलीं घडीतां कितलेय आसात कितलेय दाखले दिवयेत. पूण हांगासर आज आमी नियाळचे वा संतोश पावचे सुमयाच्या जल्मांत कित्याक केन्ना मनशाक बचाव करूंक जावना. देवानी एक योजन घालें. मनशाक बचाव करूंक जायना देखून देव मनीस जावचें घडीत हें योजन देवान केदाळा संवसाराच्या सुरवेक घाल्लें मनशान पाता करतना. आनी आयच्या वचपांनी आमी आयकलें उतर हेब्रेवां बरयल्लें 15 पयली वळ आनी दुसरी वळ देवाचें उतर म्हणटा कितें म्हणटा आदी मागा Hebrews 1 chapter 1 verse 1 and 2 पयली आनी दुसरी वळ आदी मागा परत्यान आनी सबार्थर आनी प्रवाद्या मुखांत्र देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो. परत्यान सबार्थर आनी देव आमच्या पुर्वजां लागीं उलयलो आदीं. पूण आतां ह्या शेवटीच्या काळार आपल्या पुता मरिपात तो आमचे लागीं उलयता. तो आपल्या पुता मरिपात आमचे कडेन उलयता. आनी जुवांव ताच्या वांजलांत अशें म्हणटा जॉन आमी वाचले प्रोलॉग तो सुरवेचो 18 वळी प्रोलॉग म्हणटात तो जुवांवच्या वांजलाचो सारांश. आनी तातूंत हें उतर आसा आनी आज आमकां आमी निहाळचें 114 कितें बरयलां पयलो वसर 14वी वळ. आनी शब्द मनीस जालो आनी आमचे मदें जियेलो. देव आमचे मदें जियोंक आयलो. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. देखून आज प्रवेश गितांत आमी गायलें न्ही मनशां खातीर खावणें न्हिदला ताका पळोवन रावया. देवा थंय संतोश पावया आनी देवा थंय संतोश पावन आमचो भावार्थ बरोवचो मोग आमी जिवो करया. मगाळ बाबा आनी भयणी तर क्रिस्मस आमी आज हांगासर एवकरिस्ताच्या बलिदानान
तें आचरण करचें, देवाक ह्या घडिता खातीर ताच्या पुताक धाडलेल्या अर्गां दिवचें, ताचे ते संतोश पावचें, तर आमी आचरण कशें करी जाय. क्रिस्मस अर्था बरीत जाय जाय. क्रिस्मस 2016 2016 वर्सांचे अर्था बरीत जाय. क्रिस्मसान सक्कड आसा गय, सक्कड सी तावन सुरू जाता. क्रिस्मस सी आनी कॅरल्स सी, कार्ड्स सी आनी कॅन्डल्स सी, क्रिब सी, सक्कड सीत. क्रिस्मस सी. हांव एका इगर्जेन धाडलो 2008 इस्वेंत पवित्र काळजाची इगर्ज. हांव दियाकोन जावन तें दियाकोन जाता आसतना मेळ्ळें क्रिस्मस म्हाका त्या इगर्जेंत 2008 इस्वेंत. थंयसर तांणी एक उतर बरोवन घाल्लें. तें आमकां मात न्ही, क्रिस्तवांक दिसचें बरी न्ही, तें बोर्ड मार्गार वेतेल्यांक तेणें भायर. मुंबय मस्त लोक आसता न्ही, दीस रात जावं तें दीस की रात म्हणलें कळना. आनी थंयसर व्हडलो बोर्ड आनी क्रिस्मसाक हो संदेश घाला. कसलो संदेश अपुर्बायचो अजून म्हज्या मतींत काळजांत. क्रिस्मसान क्रिब जायचे, कॅरल्स जायचे, कार्ड्स कॅन्डल्स सक्कड जायचे. पूण तांणी बरयल्लें पुट क्रायस्ट बॅक इन टू क्रिस्मस. क्रिस्मसांत क्रिस्ताक जागो दिया. हें घडीत देवान मनीस जाल्लें, घडीत देवान आमकां बचाव केल्लें, घडीत आमचे मदीं जियोंक आयिल्लें, घडीत. सो क्रिस्मसान क्रिस्ताक जागो दिया. क्रिस्मस 2 वांटे केल्यार कालें आसा क्रायस्ट एंड मास. आज कालें उरता मास मात्र, क्रिस्त. सो क्रिस्मस म्हळ्यार ते हें जेजूक जागो, क्रिस्ताक जागो जायचे. तर आमी कितें करचें? देखून देवान आमकां आयज अपुर्बायचो संदेश जॉन 1:1 ओ क्रिस्त मनीस जालो वय, पूण तो मनीस मात्र न्ही, तो कोण? सांजू हांव पयल्या वाक्यान म्हणटा 1:1 जॉन 1:1 वेळा काळा पूर्वी शब्द आसलो, शब्द आसलो, तो शब्द देवा सवे आसलो, तो देवा सवे आसलो, शब्द देव सावन आसलो, देव तो आनी हो शब्द मनीस जालो. तर देवा ते आमी संतोष पावचें. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. कितल्या जाणांक संतोष आज हांगा आसूंक म्हाका संतोष ह्या वेळार खंडीत. तुमकां संतोष मू ताळयो बेटा देवा करगान दिया. आज क्रिस्मस दळा दिना जाल्यार मागीर केदळा दिवचे आमी. देवा थंय संतोष पावना हांव तर केदळा कोणा थंय आमी संतोष पावचें. देखून देवा थंय आमी कशें संतोष पावचें हें आचरण अर्था बरीत जायचें. हांव तुमचे मुखार 3 संगती मात दवरतां. हय म्हळें सांत पावल म्हणटा आमी क्रिस्तांव जावन आमी ही सोडवून न्ही देवान आमकां परगट केल्ली, कळीत केल्ली. हो देव वेळा काळा परवीं शब्द जावन असो देवा सवे देव जावन आसलो, मनीस जालो, आमचे मदें जियेलो म्हळ्यार तर आमी ताचे थंय जियोवचें कशें. हाच्या वचपान तो संदेश आसा. सांत पावल म्हणटा 1 कोरिंथियन्स 13:13 13वा स्वर कोरिंथकारांचें पयलें पत्र 13वी ओळ. तो म्हणटा निमाणे 3 संगती मात्र बाळटात. हें आचरण बायलें आमी करूनच न्ही करीजे. तें अर्थ बरी जायचें. तें आसूं दी, क्रिब आसूं दी, कॅरल्स आसूं दी, कॅन्डल्स आसूं दी, केक आसूं दी. आमकां मस्त केक येयला, आमचें टेबल भरलां मस्त केक. आमी आसूं दी, सक्कड आसूं दी, वेरी गूड आसूं. पूण क्रिस्ताक पयलो जागो, सुमयाक पयलो जागो. क्रिस्त ना जाल्यार क्रिस्मस ना, क्रिस्त ना जाल्यार कॅरल्स ना, क्रिस्त ना जाल्यार हें सगळें ना. तो कशें जागो दिवचें कितें म्हणटा सांत पावल? अशें आसता भावार्थ बरवोसो आनी मोग ही 3 मात्र बाळटात. 3 मात्र बाळटात. पूण तांचे मदें मोगूस सगळो देवाचो मोग. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. पयल्यान पयलें क्रिस्मस अर्था बरी जायचें, तें भावार्थाचें आचरण जायचें. तर गॉड इज कॉलिंग अस फॉर ए रिलेशनशीप म्हणटा हांव. क्रिस्मसांत संबंद गरज देवा थंय. क्रिस्मस एका दिसाचें न्ही. हांवें म्हळें प्रस्तावनान क्रिस्मस कोण देवा थंय जियेता, भावार्थान जियेता ताका क्रिस्मस एवरी डे इज क्रिस्मस. हर एक दीस क्रिस्मस, हर एक दीस देवा थंय संतोष पावता तो.
आज आमी ह्या घडये देवा थंय संतोष पाव आमचे खातीर मनीस जाल्लो देव आमचे संगता जियेल्लो आमी ताचे थंय जियोवच्याक आयच्या प्रवेश प्रार्थनांत देव सैमांत आशिल्लो देव मनुष्या सैम घेता आमी ताच्या सैमांत वांटेली जावच्याक देव मनीस जाल्लो आमकां ताच्या सैमाक पावोवच्याक देखून क्रिस्मसा आनी बावडताचें जायचें देखून कितें आमी वाचलें एक उतर हांव तुमच्या मतीं काडटां पळय आयच्या वांजेलान तेंच प्रोलॉग तेजो हांव वांजेला 1:12 वळ कोणाक कितें केलां देवान मनीस जावन आमचे मदें जियेल्लो देव कितें सांगता आमकां बावडताचें आचरण म्हळ्यार हें पूण आपणाक स्वीकार केल्ल्या समेस्तांक आपणाक स्वीकार केल्ल्या तुमकां आनी म्हाका आनी समेस्तांक कितें म्हणटा म्हणजे आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक आपल्या नांवाचेर विश्वास दवरतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क ताणें दिलें देवाची भुरगीं जावचें हक्क ताणें दिलें आमी देवाची भुरगीं देखून सेंट क्रिसोस्ताम काय आयकलां गी तुमी नांव ह्या संताचें सेंट क्रिसोस्ताम आयको ना जाल्यार व्हडनी आज आयका वो सांत नावाडदीक तो फादर्स ऑफ द चर्च इगर्ज बापय इगर्ज मातेचो बापय म्हणटा ताका फादर्स ऑफ द चर्च ताणें म्हणलें सन ऑफ गॉड बिकेम सन ऑफ मॅन टू मेक अस सन्स ऑफ गॉड सन ऑफ गॉड बिकेम सन ऑफ मॅन टू मेक अस सन्स एंड डॉटर्स ऑफ गॉड आमकां देवाची भुरगीं आपणाक स्वीकार करतल्यांक ताका सत्मानतल्यांक देवाची भुरगीं जावचे हक्क दिले हक्क सो आमी बावडतान हांव फाटल्या दिसांनी एका आयगर्जेक रेतीरेक गेल्लो विजय आडका एक मनीस म्हाका मेळ्ळो तो म्हजे कडेन म्हाका आपण व्हरतना विचारी लागलो फादर देव सक्कड जाना न्ही देवान सक्कड आमचे खातीर केलां आतां क्रिस्मस देवान धाडिल्लें आमी देवा कडेन विचारूं ना ताच्या मोगान ताच्या काकुळटीन ताच्या पुताक धाडलो आमकां बचाव केलें इजोचो मोग ही देवाची काकूळ तर देव सक्कड जाना सक्कड दिता आमी काल्याक मागी जाय फादर म्हणालो बरें सवाल सक्कड जाना सक्कड दिता आमी काल्याक मागचें आमी काल्याक बावडताचें आचरण वा बावडत संबंद आसा करीचे हांवें ताचे कडेन विचारलें तूं एक वडील न्ही कुटुंबाचो तुका बायल भुरगीं आसात गी वय तुजी भुरगीं ल्हान जावन तुका जल्मल्ल्या घडये जावन ती वाडटना तुजी भुरगीं आतां व्हड जाल्यान आसतलीं तांकां कालें दिजें म्हूण तुका गोत्तालें वय गी ना तुवें तांकां ल्हान तावन आज व्हड जाता म्हणसर तांकां जाय जाल्लें दिलां तूं बापूय आनी तुमी वडिलां जावन दितात दिनात गे दितात पूण थोडे फावटी तीं भुरगीं बापाय कडेन आवय कडेन विचारतना डॅडी म्हाका दी तुका खुशी जावनाय तूं जाणाय तुज्या भुरग्यांक कालें दिजें म्हूण न्हू हंता हंताक तूं सक्कड जाणाय जाल्यारय तुजीं भुरगीं तुजे कडेन येवन विचारतना कितलो संतोश तुका जालो आज आमचो देव कित्याक मागीचे देवा थंय संतोश पावचे म्हळ्यार मागणें संबंद तो बावट मोगाळ कित्याक मागीचे कित्याक देवाक गोत्ता तो दिता खंडीत पूण आमी ताचे कडेन वचून विचारतना ताका संतोश जाता तुजो ताळो आयकूं तूं आसाय म्हणून ताचे सवय बावडटान संबंदान देखून हांवें ताका म्हळें तेदलो तो म्हणालो फादर समजलें हांव येता हांव मागण्याक येता पूण म्हाका हें सवाल आहलें तितलेंच पूण हांवें तुजे कडेन विचारचें म्हण आहलें हांवें सांगलें वय विचार बावडटाक सवाल करा पूण बावडटांत रावया संबंदांत रावया देवा थंय संतोश पावया आनी एक कुटाम फाटल्या दिसांनी हांगा आमची आदवेंदाची रेतीर जाली एक जोडें हांगासर आयिल्लें आदल्या वर्सा तो दादलो आयिल्लो रेतीरेक दादलो मात्र तो आयलो रेतीरी गेली देवाचें उतर आयकलें आनी घरा वचून मागोवंक सुरू केलें देवान ताका आशिर्वादीत केलें खंय भायल्या गांवाक पावलो आनी तो म्हणा फादर हांव मागणें जारी केलें हांवें दवरलें बावडतान चियेलो आनी आतां एक वर्स गल्फान काम करना हांव हांगा आयलां आतां म्हज्या बायलेक आपूण हाडलें म्हणटा हो सांगलें काल्याक बायलेक आपूण हाडलें ताकाय देवाची वळख मेळा जाय ताणें बावडतान आसा जाय ताणें देवा थंय संतोश पावो जाय तो संबंद
हांव कशें देवाचो भुरगो जावंक प्रयत्न करता तर म्हज्या बायलांनी देवाचें भुरगें जायचें. आनी आमी देवाक अर्घां दिवंक आयला आनी आमी पळयलें त्या रितीन कितल्या पुरबायन ती देवाक अर्घां दितात, कितल्या पुरबायन देवाचें उतर आयकतात. असे म्हणटात आमी आसल्यार आमच्या कुटुंबाक आमी अडयेत भावार्थ संबंध. देखून आमचें क्रिसमस म्हणटना एवरी डे इज क्रिसमस. तुमी आतां हें जियेतलीं देवा थंय संतोश पावतात, भावार्थान जियेता तो भावार्थ रांग दितात तें गरज. दुसरो विशय आमचो आमी म्हळें क्रिसमस आचरण करचें बरवशेचें जाय. बरवसो तोळ तोळ इल्ले कश्ट येतना आमचो बरवसो काम जाता गेलो, दंडळटा न्ही. आमी मनशां सैमाचें अस्कत अशें जाता, पूण क्रिसमस तें बरवसो जिवो करता देवा तें. आनी एका दिसा देवा तें आमी जियेता बरवसो जिवो करीत जाय. आज आमी नियाळलेलें तें उतर आयजाया 52 पयलें वाचप 52:7 वोळ तो बरवसो प्रगट करता. बरवसो कितें आमी वाचता आयजाया 52:7. पर्वतार कितलीं सोबीत पावलां तीं संतोषाचो संदेश हाडून येतल्या दुताची. तो शांती परगडता, तो शांती परगडता. शांती बरी कबार परगडपाक बरी कबार हाडटा, सडवण बसयता, सोडवून बसयता देव. मागीर आनी सियोनाक म्हणटा तुजो देव राजवट चलयता. राजवट चलयता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया. हालेलुया. तो बरवसो हांवें नियाळ करता म्हाका उडासा गायल्ली व्यक्ती एक सिस्टर म्हाका शिकयल्ली. हांव 10वेंत आसतना हेडमिस्ट्रेस ती आतां 70 वर्सांची जाल्या. पळया ही सिस्टर त्या हांव ल्हान आसतना सुमार 10वेंत 94 वर्सांचो म्हळ्यार 22 वर्सां आदीं हांव एका पळयता 22 वर्सां आदीं एक भुरगो जावन हांव हायस्कुलाक वता आसतना तिका पळयल्यार मेळ्ळ्यार ती आसोनंद आसताली. खंय इल्लीशी बेजाराय आल्यार एका मेळ्ळ्यार बरो तिणें तिचे दांत पुरो सोडले. कसल्यो आसोनूंद अशी व्यक्ती आज 22 वर्सां उपरांत हांव तिका वचून मेळटा. ती अजून आसा 70 वर्सां. तिणें एका कॉन्वेंटांत आसचें कांय सडीत करूंक जायना तिका, कित्याक तिका ब्रेन ट्युमर आसा. आज ब्रेन ट्युमर आसून 4 व्हडलीं ऑपरेशनां जाल्यान हें कट्टें काडलां. 4 व्हडलीं ऑपरेशनां ट्युमर आसून आनी तिचें ट्युमर कॅन्सर तिच्या अर्द्यांत आनी पुरा विस्तारलें. परचे पयर तिका वचून मेळटा आसतना हांव तोळ इल्लोसो वेळ मेळ्ळ्यार वचून मेळचें. पूण ती म्हणटा आजून केदळा 22 वर्सां आदीं ती संतोशान आसली, आजून तिका ट्युमर जावन ऑपरेशनां जावन आज कॅन्सर आसा म्हूण तुका गोत्ता वचून तिका मेळा. ती म्हणटा हांव संतोशान आसा कित्याक देव आसा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. बरवसो पळया तिची दिश्ट पिडेचेर ना, तिची दिश्ट देवाचेर. तो संतोष तो बरवसो. आनी हांव जाणा ही स्त्री ही सिस्टर इतलें सक्कड ऑपरेशन जावनी आजून मतीन चुरूक आसा. तिची लेखनां आनी आजून बरयता ती आजून मस्त येतात. म्हाका एक 38 दिली तिणें कसलें एक जिवीत आनी एक यासाक म्हाका मेळ्ळो. खंय हांव रितीरे गेल्ले दाडा तो यासाक म्हाका इतलेंच म्हणलो पळय आमी कशें शिकता एकामेकांत. जावं एक सादी सिस्टर जावं एक सादो विगार फिरगजेचो ताका मेळ्ळें कुडलें तो म्हणटा फादर म्हाका एक व्हडलें प्रॉब्लेम आसलें समस्यो. आज सुमया थंय सक्कड समस्यांक जाप आसा. देखून आमी सुमया थंय संतोश पावचें. सुमया थंय तो भावार्थ सुमया थंय तो बरवसो. हो म्हणटा म्हाका एक प्रॉब्लेम कोणें म्हजे विशयी एक व्हडलें लेटर बरयलें. क्रिस्तांवांनी बरयलें पूण एका हिंदुवांच्या नांवार बरयलें. फादरापा कळ्ळें आनी हें डिपार्टमेंटाक गेलां खंय. तो म्हणटा म्हाका डिपार्टमेंटाक गेलां बरयलां ताणें घालें गेलें फादरापान आमी घालें करता. एक समस्या आसल्यार आमी घालें करता. कितलीं जाणां सक्रामेंत आमकां वचून मागतात. हो म्हणटा हांव गेलो फादर म्हाका खबर मेळ्ळी थंय गेला ह्या दोगांनी अशें हांच्या नांवार हांव गेलो बसलो 2 वरां बसलो. सुमया कडेन म्हळें म्हाका तुवें विंचलाय म्हजे खातीर तूं संवसारी आयलाय आज पळय कितें जालां हांवें कितें करचें. आय कॅन फायट.
हांव झुजाना हांव उलयना सोम्या तूं कर. त्या मनशांची मनां उसवाडाय. तूं संवसाराक काळोखांत उसवाड जावन आयिल्लो. उसवाड आज वाचले आमी उसवाड. सो हाणें वचोन मागलें 3 वरां वा 2 वरां बसून सक्रामेंता मागोन समर्पून भायर येतना वो मनीस कोणाच्या नांवार बरयल्लें वो मेळोंक आयलो खंय. फादराक म्हणटा म्हाका तूं मेळोंक आयलो फादर. आनी कालें जालें. वो म्हणलो हांवें बरोवना फादर हांवें बरोवना. कोणेंगी तुमच्याच मनशांनी म्हज्या नांवार बरयलां. हांव येता हांव आनी तूं या डिपार्टमेंटाक या वचोन तें पेपर काडून घेवन हांव स्टेटमेंट करतां. हांवें बरोवना म्हूण सायन करतां दस्तखत करतां. हिंदुवांचो मनीस येवन फादरापा आपणून पेपर काडून घेवन स्टेटमेंट बरोवन सिग्नेचर घाली खंय केस पुस्कू. नो प्रॉब्लेम इज टू बिग फॉर द लॉर्ड. उडास वरा सोम्या तें बरोवशान जिवया. बावट बरोवसो. आतां तिसरें ह्या सडवान संतोष पावचें जल्माची परब क्रिस्मस अर्था बरी जाय तर मोगाचें आचरण जाय. आमी वाचता हें उतर तुमी वाचलां परत परत आज वाचया. जॉन 3:16 देवाचें उतर म्हणटा देवान संवसाराचो कालें असोय मोग केलो की आपल्या एकल्याच पुताक ओपून दिलो ताका सतमान दिला कोणाचो नास जावन जो बगार ससान जिवीत मेळा जाय. देखून हांव तुमकां सांगलोय एक 2 जण वा एक याजाक ह्यो हांव फाटल्या दिसांनी ह्या एका इगर्जेक येवची हाडका. हांव मात न्ही आमी सकाळी याजाक 3 वर्सांनी पटापट हीं 3 वर्सां त्या इगर्जेक आमी रतिरे गेले. हांव 3 वर्सां हांवें चिंचे नियाळचें ही खाल्याक आमकां 3 वर्सां आमकां सापयले आनी पूण आज ती तांचे थंय जाल्ली 9 वालां पळयल्यार कली 9 वालां फादर म्हणटा मस्त जाणां फादर राजी जाल्यान. मस्त जाणांनी तांचो मसोर राग सोडला एकामेकाडे उलयनातलीं फादर बक्षिलां. ह्या 3 वर्सांनी 3 दिसांच्यो फूल 3 दिसांच्यो रेतिऱ्यो देखून आमी आपयलें तुमकां रेतीर दिवंक आनी म्हळें. आनी तो म्हणटा हांव तशें पाद्रापान सांगलें मात न्ही. थोड्या घरांक पाद्रापान सांगलें वस मेळ सांजेच्या वेळार सगळी रेतीर जावन सांजेर वेचें. हांकां म्हणचें एका वाड्याक वता आसतना हें खाली बाबांचें घर 5 जण भाव हांव चिंता 5 जण ह्या घरांक वता आसतना हे 5 जण खंय आमी वता हांव थंय येता. आनी तांकां पळयतना मागणें सोडा मागचें तांकां पळयतना ती म्हणटात फादर ह्या पिरगेचें पाद्रा बायल्या उपरांत आनी मागणें दवरल्या उपरांत कितलें बरेंपण जालां फादर. आमी बाबा अशें जियेता एकवटान जियोवचें मोगान जियोवचें तें पळयतना थंय क्रिस्मस सुरू जाल्लें ऑलरेडी. क्रिस्मस त्या पिरगेचें त्या वाड्यान त्या कुटुंबान क्रिस्मस एवरी डे इज क्रिस्मस. मोगाचें आचरण मगाळ बाबा आनी बनी हो मोग इतलेंच मागा. सोम्या त्या बाळकाक पळोवन रावा ताचे थंय संतोष पावा. सोम्या हो भावार्थ हो बरोवचो मोग सडय. आमी गीत म्हणटा हांव संतोष पावा पावा सर्गींत हांव देव तुजो मोग करता देव तुका सोडवोन दिता. हो संदेश दुसरो ना. आनी एक सोम्या तें जियोंक संतोष पावोंक भावार्थ बरोवचो आनी मोग जिवो करूंक. भेटोवन असो वेळ आमच्या कुशेची काणयेक सोम्याक आमी दिवया. आमची त्या सवा मागणी ह्या उंड्या आनी वायना बराबर आमी भेटोवया. भावार्थीस मेळो संगी हाड्या काणी मोगाची बळकाची सू करया अर्पी सगळीची नी आमची. भावार्थीस मेळो संगी हाड्या काणी मोगाची बळकाची सू करया अर्पी सगळीची नी आमची. दुर्बळ कावणे आसानी तो
Quarmorie uschiari Borbe gaita tanci bauti Viol ani vinyadvari Arpiya samarpiya Deni chini amchi Arpiya samarpiya Deni chini amchi Bhavati sar मेळम संखी हाड्या काणी मोगाची बळकाची सू करया अर्पी सगळी चिनी आमची भावार्थी सर मेळम संखी हाड्या काणी मोगाची बळकाची सू करया अर्पी सगळी चिनी आमची उड्या वायना वस्तुरूपा चिनी आमची घे बापा बापोय आमचो वरतो मोगा आमचे म्हणले सर्व तुका अर्पिता समर्पिता तिनी चिनी आमची अर्पिता समर्पिता तिनी चिनी आमची म्हज्या भाव भयणीनो मुच्यान तुमचे बलिदान स्वरूप पाक म्हणत असले जाव म्हूण मागात तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकणी महिमेक आमच्या नक्या पवित्रतेच्या दावाक सर्वस्वर म्हणून घेऊ देवा आमच्या बापा या बलिदानान तुजी भक्ती संपूर्ण आमी करूंक पावता आनी ताचे वरवीं तुजें भोगसणे आमकां संपूर्ण मेळटा देखून आयच्या दबजीक परबे दिसा आई भेटोवनी आनी आमची मागणी आमच्या हातांतली तूं मानून घे तुज्या प्रितीवोन पुता जेजूचे नावी आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमेन सर्वेस्पोराते उबारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदना आनी ससनाच्या देवा सर काळी आनी सर तें जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो जेजू वरवीं आयच्या दिसान हो उजवाड आमकां उदेलो देवान मनशाक आपले हात उगडले आनी मनीस नव्यान ताचे आवेंगेंत आयलो तुज्या सासणीक शब्दान मोगाच्या पुतान आपणाचेर घेतली आमची असतकाय अशें आमच्या विनाशी सैमान फुंक्या जोडलो अविनाशी मान एकवोड हो कितलो अजापांचो समेस मनशांक जिवीत देवाचें एका मनशा वरवीं फावो जालें देखून सगळ्या देवदूतां संगाती आनंदान आमी तुजी स्तुती गायता पोवीत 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 दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संसार बोला तुज्या वैभवा सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे सर्गी तुकाचे
तुकाचे सर्वेच पोराचे नावी येता ताकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे ओ सर्गी तुकाचे बापा खरंच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून तेणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वाचून तो मोडलो तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पूंची तेच परी जवान जातच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात हे म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससनी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसोत आनी सुमेज मनशां बसोत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावडतसो गुट परगटुया तुझ्या कुसानी पुनर्जीवन पोणावरवी तुवें आमकां सोडयलाय सोमिया संसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर बाबा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोडणो आनी सोडणीची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिनमसता आनी जेजूची कुणरगत सवतेल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा लुईस पावल आमच्या गोवळी बापा आनी सगळे येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यांत त्या आमच्या भावा भयणींची एकाकुळत कर तांकां आनी तुजे इश्टा खातीर मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता हांव कारमरये देवाच्या मोया सांगाती भगेवन जुजे ती सपती भगेवन धर्मदूत आनी सर कळेन तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपदवेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका ससनाच्या ससना सबार संगती आमकां बावडटावन बरोवरशतावन मोगातावन पयस करतात सगळ्यो सुम्याक आमी दिवया जेजू थंय आमी संतोश पावया सुटका सुडवण दिवचो सुमी आमचे मदें जियोवंक आयिल्लो ती सुकृपा ती सोडवून आमकां दिव जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सदां सदां तशी सुसरान जावं आमचो दिसपट्टो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस
आनी आमकां ताळणे पडूं दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सुवस काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडवंदरा जेजू क्रिस्ताचें येणें पुर्वशानत रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकंदांतली आमकां वाटय. कित्याक सुवाडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुमयान जेजू क्रिस्ता तुमची सांग बळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्थाचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशय परमान तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तूं जी येता सुवाड चलयता ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. एकामेकाक क्रिस्तसो तो बाळकाचो संतोष आमी वांटया. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडान रगत आमी संगता आमची आमचेर जगती आनी केसरी ना जावं पूण तुज्या काकूळ दिन आमच्या आत्म्याक तशेंच कुडीक भलायकेनी वकाद दी. भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त अस्कत बाळ जावन आमचे मदें आयिल्लो जियेल्लो सुडका सुडवण संतोष दिवचो. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जिवनाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुम्यात वेदनेचें भाग म्हाका फावना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्या काळजांत जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तुये आमच्या मोगान राया. आमच्या काळजांत जेजू तुये हार्दिक स्वागत तुका. जिवीत नंदन करूंक तुये तुमच्या मोगान राया. शेकान शेक प्रितुमेचेर आमच्या देवाची सोडवण फांकली. प्रार्थुया. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा आयच्या दिसा जल्मल्लो आमचो सोडवणदार आमकां तुजीं भुरगीं करूंक आयला. तर संवसारांत आमच्या जिणेंत अदीक अदीक ताचो उपकार घेवन सर्गार ताच्या अमर जिवितांत आमकां सगळ्यांक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या प्रितीवंत पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोट तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आनी सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालू. आमेन. वचून याद जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वळखार. नमन नमन तुका बाळूक राया. राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया. राया सर्गीच्या दितूची दया. नमन नमन तुका बाळूक राया. राया काळजांच्या क्रिस्त राया. वंदन वंदन तुका सर्गी राया. राया सर्गीच्या दितूची दया. तुमकां बागी नतलांचें फेस्त मागता. हरये पोटी हांगा येवच्यांक तुमच्या कुटुंबाच्यांक शेजारच्यांक फिरगसगरांक सैर धैर्यांक इश्टमंत्रांक प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबाची भाव भयणी पयस आसल्ल्यांक भायल्या गोंयांत आसल्ल्यांक हे मीस दायज वर्ल्डार आनी यूट्यूबार पळोवन आमचे संगी पात्र घेतल्यांक आनी हांगा देवी कुलरती मंदिराक सभा रितींनी
कुम करतले सर्वांक विणवणेकारांक वॉलंटियर्सांक हांगाच्या वेगवेगळ्या पंगडांक आनी प्रत्येक जावन दानीक आनी पेट्रनांक सगळ्यांक आमी बरें मागता बरें संतोष भरीत नातालां फेस्त तुमकां सर्वांक प्रेज द लॉर्ड. महिमा देवाक अति उन्नती आनी शांती ताका मानवल्यात त्या मनशांक संवसारी. मोगाचनो दैवीक लोरे तिरुमंदिर कार्नाड मुल्की सबार वर्सां जावन देवाचें उतर परगट करीत गाजयत देवाची महिमा परगट करीत आयल्या. विविध तरांनी रितिऱ्या मुखांतर TV प्रोग्रामां मुखांतर तशेंच मॅगझीन आनी हाचे मुखांतर सगळ्या संवसारभर देवाची बरी खबर दैवीक उलोर तिरुमंदिरा तर्फेन आमी वांटूनच आसा. आनी आतां नातालांच्या काळार देव मनीस जाल्लें घडीत आमी आचासीत आसतना देवाचो मोग काकुळतू कृपा आमी भरपूर तरान जोड ती नियाळून ताका अर्गां दित आसतना आज आमी दैवीक उलोर तिरुमंदिरा तर्फेन सर याजकांच्या नांवान हरी एक भाव भयणीच्या नांवान सगळ्या मंदिराच्या नांवान तुमकां सुमेस्तांक बागी नातालां फेस्त हांव मागतां आनी बागी 9वें वर्स 2017 हांव मागतां तें वर्स देवाच्या बेसांवांनी देवाच्या मोगान काकुळतीन आनी कुरपेन भरलेलें जावं म्हणून मागतां.